नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय क्रांती दिसाची शासकीय कार्यावळ आयज पणजी आझाद मैदानाचेर जाली. विकसीत भारत 2047ची मोख दवरतना गोंयकारांनी मुखार येवचें, मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचें आवाहन. जागतीक योग दिसाचे फाटभुंयेर गोंय सरकारान राज्यांत योगाच्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्या. आतां पुराय खबरो. गोंय क्रांती दिसाची पणजी आझाद मैदानाचेर शासकीय कार्यावळ जाली. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्र्यान म्हळें, राम मनोहर लोहिया हांच्यानी क्रांतीची ज्योत गोंयांत पेटयली. डॉक्टर लुईस मिनेझीस हांच्या हावसोळला ह्या घरात ते खरें म्हणजे विश्रांती घेवपाक आयले, बट विश्रांती थंयच उरली आनी तांच्यांनी गोंयांतूय परत एकदा क्रांतीक सुरवात केली. खरी क्रांतीची ज्योत पेटयल्या उपरांत रोखडेंच आमकां स्वतंत्र मेळपाक जाय आसलें, बट भारत देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत तब्बल आमकां 14 वर्सां उशीर लागलो आनी म्हणून तर कितल्याशाच स्वतंत्र सैनिकांक आपल्या जिवाचो आपल्याक बलिदान दिवचें पडलें. हयात आसा आनी हयात ना त्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांच्या त्यागाक लागून आमकां 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा आमकां स्वतंत्र मेळ्ळें. क्रांती दिसाच्यो लोकांक परबी दितना विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी म्हळें, 15 जून 1946 ह्या दिसाक गोंयांत ज्योत जी पेटयल्ली त्या वेळार जेन्ना दोतोर राम मनोहर लोहिया आसोलनाच्या गांवांत जेन्ना आयिल्लो आनी ताका गमोन आयलें की जे गोंयकाराचें एक्सप्लॉयटेशन जाता, ज्या पद्दतीन आख्खे गोंयकाराक आमच्या फ्रिडम फायटरांक जेन्ना गमोन आयलें की दोतोर राम मनोहर लोहिया गोंयांत आयिल्लो आसा म्हणून हजारांनी लोक उलो तेणे त्या दिसाक दिलो आनी जें भाशण जें तेणे केलें लोहिया मैदानाचेर, ही कीट जी पेटोवपाक जाय आशिल्ली अगेन्स्ट द सिव्हिल डिसओबिडियन्स मुवमेंटा जेन्ना तेणें एक उलो दिलो, म्हाका दिसता एक आमचो इतिहासीक दीस. सुटके झुजाऱ्यांनी ज्या पर्जळीत गोंयचें सपन पळयल्लें तें गोंय आतां साकारलां. मुळाव्या साधन सुविधा सयत मानवी उदरगत, 100% साक्षरता, आर्थीक सामाजीक रित्या विकसीत गोंय राज्य आतां साकारलां अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळें. विकसीत भारत 2047ची मोख दवरतना विकसीत गोंय 2037 करपा खातीर आतां परत एकदा गोंयकारांनी जात कात धर्म राजकारण कडेक दवरून स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर मुखार येवचें. गोंयाक आतां डिजिटल आनी तंत्रगिन्यानाचो उपेग करून सक्षम करपाच्या नदरेंतल्यान काम करप गरजेचें आसा अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. आयच्या ह्या क्रांती दिनाच्या दिसा समेस्त माझ्या गोंयकारां कडेन मागता की चलात उठात, परत एकदा जागे जायात आनी विकसीत गोवा 2037 पर्यंत आमकां हें गोंय विकसीत राज्य म्हणून हाडपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो आस्पाव आपल्या परीन जरी तुमी केलो आसत जाल्यार आमकां चड उशीर लागचो ना. आमी सगळे मतभेद म्हणजे जातीचे आसतले, धर्माचे आसतले, पॉलिटिकल आसतले, हे सगळे मतभेद सायडीक दवरून विकसीत गोवा 2037 हे करपा खातीर सदोदीत फुडें रावचे, तत्पर रावचे, इतकेंच आयच्या दिसा मागता. गोवा क्रांती दिसा निमतान उलयतना गोंय मुक्ती खातीर आपल्या जिणेचो त्याग केल्ल्या ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक आर्गां ओंपून शेती मंत्री रवी नायक हांणी गोंयांत परकी राजवटींतल्यान मुक्त करपा खातीर राष्ट्रवादी फुडारी आनी स्वातंत्र्य सैनीक डॉ राम मनोहर लोहिया हांणी दिल्ल्या मोलादीक योगदानाचें स्मरण केलें. गोंय क्रांती दीस हो शौर्य आनी त्यागाचें प्रतीक जावन आसा. गोंय मुक्ती चळवळींत स्वातंत्र्य सैनिकांनी पुर्तुगीज सत्ते आड धाडस आनी त्यागाच्या भावनेन लढो दिलो आनी तांणी केले धाडस आनी त्यागाक लागून 19 डिसेंबर 1961 दिसा गोंय पुर्तुगीज राजवटींतल्यान मुक्त जालें अशें समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी उलयतना सांगलें. जुलियो मिनेझीस हांणी गोंयांत भितर कीट पेटयली, ताची मशाल जाली आनी त्या मशालीच्या रुपांतरांतल्यानच त्या रेव्होल्युशनांतल्यान त्या क्रांतींतल्यान गोंयाक लिबरेशन मेळ्ळें, गोंय मुक्त जालें. म्हणूनच आयज सगळ्यांक परत एक फावटी म्हज्या काळजांतल्यान उर्वरीत परबी दिता सगळ्या गोंयकारांक. गोंय क्रांती दीस हो शौर्य आनी त्यागाचें प्रतीक जावन आसा. गोंय मुक्ती चळवळीत स्वातंत्र्य सैनिकांनी पुर्तुगीज सत्ते आड धाडस दाखयलें. तांणी पुर्तुगीज सत्ते आड आवाज करून गोंयच्या लोकां मदीं मुक्ती चळवळीची कीट पेटोवपी राष्ट्रवादी फुडारी आनी स्वातंत्र्य सैनीक डॉ राम मनोहर लोहिया आनी गोंयच्या सुटके झुजाऱ्यांच्या कुडसाक नमन केलें आनी आयच्या तरणाट्या पिळगेन स्वातंत्र्याचो आनंद घेता आसतनाच समाजा प्रती आपलें कर्तव्य लक्षांत घेवन काम करपाचो उलो मारलो. आमदार दिगंबर कामत, उल्हास तुयेकार, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार, दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस, पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा, संशोधक अभिषेक रंजन सिंग, स्वातंत्र्य सैनीक वसंत नाईक, विद्यार्थी आनी नागरीक ह्या कार्यावळीक उपस्थित आशिल्ले. 19व्या गोंय क्रांती दिसा निमतान आयज गोंयचे राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हांणी आयज जसवणे हांगाच्या डॉ जुलिया मिनेझीस हांच्या घराक भेट दिवन डॉ राम मनोहर लोहिया आनी डॉ जुलिया मिनेझीस हांकां आर्गां ओंपलीं.
ह्या दोन्ही फुडाऱ्यांचो गोंय मुक्ती चळवळीत व्हड वांटो आसा अशें मत तांणी उक्तायलें. ह्या वेळार तांची घरकान्न वेळीचे आमदार क्रूज सिल्वा, इतिहास संशोधक संजीव सरदेसाय, राजेंद्र केरकार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. उद्देगीक मळावेल्या भागधारकां कडेन जाल्ल्या एका चर्चेत गोंयांतल्या तरणाट्यांक रोजगाराच्यो संदी मेळच्यो म्हूण वेगवेगळ्या संस्थां कडेन आपूण उलयलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. आमी जे म्हणटाले की जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज ना, सगळ्या एसोसिएशना कडेन उलयल्या उपरांत तांचे म्हणणे की कितलेशाच मोठ्या प्रमाणात जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज तेंचे कडेन अवेलेबल आसा. ही खंत आसा की गोंयांतले भुरगे जॉयन जायना. त्या खातीर आमी तेंचे कडेन वेरियस इश्यूज डिस्कस केल्या उपरांत आमचे जे इश्यूज लक्षांत आयले, एक म्हणजे पयल्यात पयली तांकां जो सेफ्टी आनी सेक्युरिटी ऑफ द जॉब ना ही तेंची खंत आसा. पण आमी तेंचे कडेन उलोवन तांचे बरेचशे इश्यू रिजॉल्व करपाचे ठरयले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. जागतीक योग दिसाच्या फाटभुंयेर गोंय सरकारान राज्यांत 21 जुनाक योगाच्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्या अशी माहिती खेळ आनी युवा वेव्हार खात्याचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिल्या. ताळगांव श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमाचेर योग दिसाची मुखेल कार्यावळ जातली. योग एका दिसा पुरतोच करचो न्हय तर देशाक घटमूट आनी सशक्त पिळगी मेळोवपा खातीर योग हें बरें साधन आसा. ताका लागून गोंयकारांनी ह्या योग दिसांत वांटो घेवचो आनी सदांच योग करचो असो मंत्री गावडे हांणी म्हळां. जितले पार्टिसिपंट्स भुरगीं पार्टिसिपेट जातली तांकां सगळ्यांक टी शर्ट्स आनी जो तांकां आमी मॅट्सूय थोडीशी दिवपाचो आमी तयारी केल्ली आसा. हेजे पयलू आमी फक्त 250 मॅट्स आज पर्यंत आमी प्रत्येक तालुक्याला म्हणजे सगळ्या कडेन, पूण हो एक लार्ज स्केलीचेर एक योग डे सेलिब्रेशन जावचो इंटेन्शन इतलेंच आसा. योग डे ह्या दिसाच योग करप आनी मागीर ते सोडून दिवप. कारण म्हज्या सरकाराक गोंयच्या सगळ्या नागरीक जे आसा तांकां आरोग्याची काळजी आसा. निदान त्या निमित्तान टोटल मास तेजे अवेरनेस जावचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रमोदजी सावंत जे हेल्थ मिनिस्टर आनी म्हजे डिपार्टमेंट ह्या माध्यमांतल्यान तिनूय डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान ताजो अवेरनेस आमी करपाक ठरयल्लो आसा. राज्यांतली अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थेची मुखेल कार्यावळ योग संगम म्हापशाच्या पेडे संकुलात जातली. तर पर्यटन खात्याचो आंतरराष्ट्रीय योग दीस 21 तारखेक पोरण्या गोंय जातलो आनी राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हे कार्यावळीचे मुखेल सोयरे आसतले. गोंयांतल्या कंपन्यांनी गोंयांतल्या कंत्राटदाराची नेमणूक करची जेणे करून गोंयकारांक नोकरी मेळप शक्य जातलें अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. उद्देगाक गोंयकारांक नोकरेंत प्राधान्य दिवपा सयत उण्यांत उणें वेतन दिवचेच पडटलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी मंत्रालयांत उद्देजक तशेंच मजूर खात्याची बसका घेतली. ह्या बसकेक अधिकारी हजर आशिल्ले. बसके उपरांत मुखेलमंत्र्यांनी पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. कुशळ कामगारांचो पगार वाडोवपाचो, कामगारां खातीर येरादारीची वेवस्था, कामगारांक प्रशिक्षण वर्ग आयोजीत करप, गोंयांत काम करपी खासगी कामगारांची वळेरी तयार करप अशे निर्णय ह्या बसकेंत जाले. फोंड्या तालुक्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी 21 जुनाक जावपी आंतरराष्ट्रीय योग दिसाची तयारी सुरू केल्या. योग दिसाक फक्त 3 दीस उरिल्ल्यान तालुक्यांतल्या विद्यार्थ्यांनी योग करपाक सुरवात केल्या, जाका लागून सगळे कडेन उमेदीचें वातावरण निर्माण जालां. योग समिती आनी हेर नामनेच्या योग संस्थांच्या मार्गदर्शना खाला ह्या संकुलांत तालुका पातळीचेर योग कार्यावळ जातली. गोंय पर्यटन खात्यानी शिवोलेच्या सांजांव पारंपारीक बोट महोत्सव आनी सांस्कृतीक संघटनेच्या जोड पालवान दर वर्सा प्रमाण अंदूय लेगीत शिवोले सेंट एंथनी गरजेसामकार सांजांव 2025 आयोजन केलां. मुखेल सोयरे म्हणून पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हजर आसतले. तशेंच शिवोलेचे आमदार डिलायला लोबो, कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो, गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गणेश गांवकार आनी हेर मानेस्त हजर आसतले. 21 तारखेसावन जर्मनी जावपी प्रतिश्ठीत 4 नेशन्स चॅम्पियनशिपांत वांटो घेवपा खातीर कर्णधार अरजीत सिंग हुंडल हांच्या फुडारपणा खाला भारतीय कनिश्ठ दादल्यांचो हॉकी पंगड आयज भायर सरलो. पणजे वेधशाळेन नोंद केला त्या प्रमाण कमाल तापमान 31.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 25.9 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. फाटल्या 24 वरांत पावसाची नोंद 14 मिलीमीटर जाल्या आनी खुबश्या सुवातींनी नेटाचो पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय क्रांती दिसाची शासकीय कार्यावळ आयज पणजे आझाद मैदानाचेर जाली. विकसीत भारत 2047ची मोख दवरतना गोंयकारांनी मुखार येवचें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांचें आवाहन. जागतीक योग दिसाच्या फाटभुंयेर गोंय सरकारान राज्यांत योगाच्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.